स्वामी विवेकानंदा अमेरिकेच्या चिकागो शहराक एक विश्वधर्म संमेलनाक भारत देशचो प्रतिनिधी जावन गेल्लो आनी ताची सुडाळ उतरां भारता विशीं आसचो तो मनोभाव आनी अभिमान आनी तशेंच ताचे थंय आसची ती समजूनी पळोवन लोक विस्मीत जालो. भाशण संपल्या उपरांत विविध लोक ताका शाबासकी पाठोवंक आयिल्ले आनी एक स्त्री मालगडी स्त्री ताचे लागीं येवन म्हणाली, भारता विशांत आमी जायतें आयकलां. तो एक दुबळो गांव आनी जायत्या संगतींनी मोगाच्यानो आयचो दीस सगळ्या पोवे सभेक वर्त्या संतोष असो आनी दबाज असो. देव स्तुती वर्सांत पोवेत सभेन जल्मालो म्हणून आचरण करच्या 3 पेस्तां पैकी एक आस आचरण करचे जेजू क्रिस्त आवयचे मरेचे पेस्त. पूण आमकां मंगळूर दियेसेसांच्या देव पर्जेक हो दीस दबाज असो. मोरये मायेक मान करच्या बराबर देवान आमकां दिल्ल्या नव्या बेळ्यां पासत देवाक अर्गां दिवचो दीस. सांगातच कुटुंबाचो एकतार जेवणा मारिफात परगटूचो दीस. देवा आमच्या मोगाळ बापान ताच्या उदार मोनान ह्या पृथ्वीचेर येथेस्ट पावस धाडन बरो हावो फावो करन रायतांक बाल भलायकी दिवन तांच्या वावटीक ही सोबित फुलां 5 फळां रांदय आनी बताची लाभ कणशी दिल्या तर उपकारी मोनान देवान दिल्ल्या उदार मोनान ताका अर्पोया. मोरये मायाचे देण्या पासत अर्गां दिवन हे बलिदान भेटोवंक फुडें सरया. प्रस्तवानान आमी आयकले ह्या दिसाची महत्वता आनी आज एका कुटुंबा भाशेन आमी समेस्त हांगा जमो जाल्या ह्या पवित्र टेंपलांत देवाक अर्गां दिवंक, कित्याक देवान मोरये मायेक आमचीच आवय जावन आमकां दिल्ल्याक. आनी आतां प्रत्येक जावन हे नवें बेळ्ळें आमी आशिर्वादीत करतना देवान आमच्या जिवितान केल्ल्या सर्व उपकारां खातीर ताका अर्गां दिवया आनी मोगान आनी उपकारी मोनान ही विधी आतां आरंभ करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सुवें आसो. प्रार्थुया. धन्य देवा, तुका आमी अर्गां दिता कित्याक तुवें आमकां नवें बेळ्ळें फावो केलाय. आमकां वेळाक जाय तितलो पावस आनी तशेंच कृशिकांक जायती बरी भलायकी आनी सर्व कश्टां विघ्नांतलें तांकां तुवें निवारलाय. आमच्या फुडें आसचें हे नवें बेळ्ळें तूं पवित्र कर. ही आमी कुटुंबाच्यांनी सांगाता जेवतना आमच्या कुटुंबाचो एकतार तशेंच एकवट सोडून दी. मोरये मायेचें हें फेस्त आमी संभ्रमच्या ह्या वखदां आमचें कुटुंब बागेवणपणाचें, समाधानाचें आनी माये मोगाचें जावं दी म्हणून आमचें मागणें जावं दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, संतोषाचो संभ्रमाचो दीस उदेला आम समेस्तांक. कित्याक मोरये मायेचो जल्माचो दीस, आमच्या सर्गींच्या आवयचो जल्माचो दीस संभ्रमूंक एका कुटुंबा भशेन या देव तेंपलान आमी जमो जाल्या. मोरी जावन आसा आम समेस्तांची आवय. आम समेस्तांक तिचे थंय एक आशा आसा आनी तिचे लागीं खंयचे कश्ट आयल्यार आमी तिचे थंय विनंती करता आनी तिचे थंय आमी धांवून वेता. ती आमकां सर्व वायटा विघ्नांतली निवारता मात्र न्हय, जेजूच्या पावलांनी समकोंक आम समेस्तांक आदार दिता. जेजू कितें सांगता तें तुमी तुमच्या जिवितांत करा. इंच उतरां जावन आसात मोरये मायेची. आज हें पवित्र बलिदान, हें फेस्त आमी संभ्रमतना आमच्या कुटुंबांतल्या सर्व सान्या पासत आमी मागुया. आज कुटुंबाचें फेस्त, तशेंच सर्व रैतां पासत मागुया. विविध जाग्यांनी विविध रैत काम करनासात, कृशीचें काम करनासात, तांचे पासत आमी मागुया. तशेंच आज चेडवां भुरग्यांचो दीस. सदांच चेडवां भुरग्यांक जाय आसची सवलतां, तशेंच तांकां बरी भलायकी, मतीक समाधान मोरये माये मुखांतर जेजू फावो करूनी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागुया. आतां एक घडीभर आमचे आमी दोळे आमी धांपूया. देवा लागचें बोगसाणें आमी मागुया, कित्याक आमी अस्कत मनशां जावन आसा. देवाचें बोगसाणें आमकां गरज आसा. देवाची कृपा सदांच आमकां जाय. तर आमी आदारलेल्या सर्व पातकांचो आमी उगडास करन देवा लागचें बोगसाणें मागून एकामेकाचें बोगसाणें मागून सांगाता आमी मागुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता, मनान चिंतोन तोंडान उसरून वायट आदरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यान. जो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदांच संपार मोरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. मिखा प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पोर म्हणटा, पूण तूं बेतलहेम एफ्राता
जुद्याच्या कुळयामध्ये तूं भोव ल्हान तरी इस्रायलाचे राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे थावन जल्मतलो ताचो आरंभ न्हय आतांचो बगार भोव पुर्विल्ल्या काळांचो देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सर्वेस्पर तांकां सांगतलो उपरांत ताचे उरिल्ले भाव इस्रायलीशी परतून येतले सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाच्या प्रतापान तो थीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक सरयतलो ती सुरक्षीत वस्ती करतली कित्याक तेन्ना हांव तांची पदवी पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावतली आनी तोच शांती जातलो असिरियागार आमचे देशाचे धाड घालतीत जाल्यार आनी आपल्या भुंयचेर पांय दवरतीत जाल्यार आमी तांचे विरोध 7 गवळ्यांक आनी रायाल वर्गांच्या 8 फुडाऱ्यांक उठयतले ते तलवारीन असिरियांचेर राजवट चलयतले देवाचे उतर हे दृढ मोगाचेर पातेव नासा तुझे तारण म्हाका लाभले म्हूण म्हजे काळीज उल्हासतले वैताणे केल्ल्या उपकारांक सर्वेस्पराची हांव स्तुती करतलो ताच्या मनात स्तोत्रां सदगितां गायतलो सान पावलान रोमागरांक बरयल्ले पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणे दिला तांकां सर सांगती देव तांच्या बऱ्याक पाडोसो करता म्हूण आमी जाणाव जांकां विंचून काडचे अदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सरक्यांची जावंक तेणें निर्मिला अशें जायते भाव भोंवडांच्या घरांत आपले पुतान मलगडो पूत जायचे म्हूण तेणें येवजिल्लें ह्या पसोत जांकां तेणें आसले येवजणेक निर्मिले तांकां तेणें आपयले जांकां तेणें आपयले तांकां तेणें नितीवंत केली जांकां तेणें नितीवंत केली तांकां तेणें आपले महिमेंत भागीदारा केली देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार भागी तू भगवंत अंकवार मरिये आणि सर्व होगलाभ फावो जाल्ले तुजे जावन जल्मला नितीसो सूर्य ख्रिस्त आमचो सोमी सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे आसो भगवंत मातेवा प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका
क्रिस्ताचें जनन हे परीन जालें. ताचे माते मरियेक जोसे लागीं करार जाल्लें, पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पती जुसे नितीवंत मनीस, तरी मरियेक अपकीर्त हाडूंक ताका खुशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचना केल्ली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुसे दाविदाच्या पुता, मरियेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे तावन गर्भ संभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली, तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मरिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें, एक अमकवार चली गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमच्या संगता म्हूण अर्थ. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. देव आमचे संगता. बाळोक मरियेतय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एक घडीत तुमी आयकलां जावंक पुरो, पूण परत तुमच्या मतीक हाडूंक हांव संतोश पावतां. स्वामी विवेकानंदा अमेरिकाच्या चिकागो शहराक एका विश्वधर्म संमेलनाक भारत देशाचो प्रतिनिधी जावन गेल्लो आनी ताची सुडाळ उतरां भारता विशीं आसचो तो मनोभाव आनी अभिमान आनी तशेंच ताचे थंय आसची ती समजोनी पळोवन लोक विस्मीत जालो. भाशण संपल्या उपरांत विविध लोक ताका शाबासकी पाठोवंक आयिल्ले आनी एक स्त्री, मालगडी स्त्री ताचे लागीं येवन म्हणाली, भारता विशांत आमी जायतें आयकलां, तो एक दुबळो गांव आनी जायत्या संगतींनी पाटी आसचो गांव म्हणून हांवें आयकलां, पूण त्या राष्ट्राचो, त्या देशाचो एक सांदो जावन इतल्या अपुरबायेन कशें तूं उलोवंक शकलोय? त्या वेळा विवेकानंदान दिल्ली जबाब अशी जावन आसा. कलतेपणान आनी अभिमानान तो म्हणालो, बाये, म्हजे आवयन 8 वर्सां मागोवन मागण्याचो फळ जावन हांव ह्या संवसारी जल्मल्लो. मागण्याचो फळ जावन जल्मल्लें भुरगें सादारण जावंक साध्य ना. वय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जर संवसारी आवय थंय आमा समेस्तांक इतलो अभिमान आसा तर देवाची आनी पवित्र सभेची आनी आमा समेस्तांची आवय जाल्ल्या मरिये थंय आमचो आसचो अभिमान कितलो जायनाये? आवय, मम्मी या मम्मा या माय म्हणलो शब्द आमा समेस्तांक आयकतना एका रितीची दादोसकाय आनी संतोष. ल्हानशें बाळ पयलें उलोवंक प्रयत्न करता आसतना ताच्या तोंडांत हांव येवचो पयलो शब्द मम्मी या मम्मा जावन आसा, कित्याक आवय सर्वांच्या जिवितांत एक श्रेष्ठ व्यक्ती म्हळ्यार सूख जावचें ना. कित्याक आवयच्या कुसव्यांत आमा समेस्तां जल्मोवन तिच्या उस्क्यार खेळोन ल्हान व्हड जाल्ल्या आमी, आमकां ती मोगाची जाल्या. आमची संवसारी आवय आमा समेस्तांक इतली मोगाची जाल्या तर आमची आत्मीक आवय आमकुवार सायबीन भाग्यवन मोरी कितली मोगाची जावंक नजो. अशी वाचपां आमी नियाळन पळयल्यार सोडवणेच्या सुरवेतावन मोरयेचो पात्र कितें म्हणून आमकां समजून दितात. उत्पत्ती पुस्तकान आमी अशें वाचता, एवेन आडवारलेलें फळ केलें
आनी सगळ्या मनशा कुळाक पाताक आयले आनी हो पातकाचो काळोख नाश करूंक देवान मनशा कुळाक सांडूंक ना बगार जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारी धाडलो केदाळा नेमलोलो काळ भरती जाताना आनी हो सडवंदार एका स्त्रियेंत जल्मतलो आनी एका स्त्रिये मरिफात ह्या संवसारी येतलो म्हणून देवाच्या प्रावादांनी आमा सोमेस्तांक कळीत केलें आनी हाका पुरक म्हणलें बरी आयच्या पयल्या वाचपांत जेजू जल्मोवच्या सरीसुमार 750 वर्सां पयलेंच मिका प्रावाद्याचो प्रावाद बेतलेहेमांतावन सस्ताक राजवट करचो राय उदेतलो म्हणलो प्रावाद आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलें आनी इंच बरवशेची उतरां इजाया प्रावाद्यान परगट केल्लें म्हणून आयचें सुवार्ता ह्या वांजेल आमा सोमेस्तांक कळीत करता आनी आमी आयकलें एक आमक्वार चली गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली वैमोगाच्या भावानो आनी भयणीनो मिका प्रावाद्यान आनी इजाया प्रावाद्यान केल्ले हे दोनी प्रावाद सडवंदराची आवय जावच्या एका स्त्रियेंतय बोट दाखयतात पूण ही स्त्री कोण म्हणून ती सांगनात आनी ही स्त्री कोण म्हणून आयचो वांचेल आमकां जावप दिता मातेवाचो वांचेल अध्याय 1 ओळ 16 मोरयेंतावन जल्मलो जेजू आनी जाका म्हणटात क्रिस्त ह्या बरी पोरण्या सोल्ल्यांत जें कितें प्रावाद्यांनी उलयलें तें संपूर्ण जालें ह्या मोरयेच्या आनी जेजूच्या जिवितांत पूण जेजू मोरये मरिफात ह्या संवसारी आयल्या वरवीं सोडवणेच्या चरित्रेंत मोरयेचो पात्र म्हत्वाचो जावन आसा मोरी फकत जेजूची आवय न्ही आमा सोमेस्तांची आवय त्या देखून आमी व्हडा संख्यान संभ्रमान संतोशान तिचो जल्माचो दीस संभ्रमूंक आमी हांगा जमो जाल्या कशें मोरी जेजूची आवय तशेंच आमा सोमेस्तांची आवय ती जावन आसा तर कशें मोरी आमची आवय हे घडीभर आमी नियाळन पळोवया मोरी जावन आसा पवित्र सभेची आवय आनी आमा सोमेस्तांची आत्मीक आवय जेजू ह्या संवसारांत न्हू आदेवस मागोन बापाच्या घरा वेताना कालवार दोंगरार ताणें ताच्याच आवयक आमा सोमेस्तांची आवय जावन दिली आनी कुर्सार उमकळतना जेजूची उतरां जावन आसात जुआंक पळय ही जावन आसा तुजी आवय आनी अशें बेतलेहेमांत जेजूची आवय जाल्ली मोरी कालवार पर्वतार आख्या पवित्र सभेची ह्या आख्या मनशा कुळाची आवय ती जावंक पावता आनी त्या दिसांतावन अजून पर्यान आनी फुडेंय मोरी आमची जतन घेवनूच आसा आनी जेजूच्या पावलांनी ह्या वाटेन समकोंक आमकां आदार दिवन ती आसा मोगाचे न्हू जेजू न्हू मोरयेक पिलाताच्या हातीन दिवंक ना कित्याक तो एक स्वार्थी जावन आसलो जुदासाच्या हातीन दिवंक ना कित्याक तो एक घातकी जावन आसलो पेद्रूच्या हातीन ताणें दिवंक ना कित्याक तो एक भिवकुरो जावन आसलो बगार जुआंच्या हातीन ताणें दिलें कित्याक जेजूच्या निमाण्या घडये म्हणसर कुर्सा म्हळी धैर्यान रावलो विश्वासी शिस जावन आसा सांजुआंव आनी इंच विश्वासीपण जेजू आज आमचे तावन आशेता मोरी जावन आसा आमच्या आत्मीक जिविताची आवय मोरी आमकां सर्वांक जेजू सरशी वाट दाखयता मात्र न्ही काना शहरांत लग्नावत्सवा वेळार उसारिल्लीं तिणें भोव मोलादीक उतरां तो कितें सांगता तें तुमी करात ही जावन आसात उतरां मोवाळ उतरां आजुनी आमच्या जिवितांत एक लिसांव जावंक पावल्यांत आनी आकास आमी म्हणयेत धैर्यान म्हणयेत जेजू मोरी जेजूची मात्र आवय न्ही आमा सोमेस्तांची आवय दुसऱ्या सुवातेर मोगाचे न्हू कुटुंबांत आमच्या आवयक आमी कसलो मान दिता मोरी आमच्या आवयचो ह्या सर्गींच्या आवयचो जल्म दिवस आमी ह्या संभ्रमच्या वक्ता आमकां जल्म दिल्ल्या आमकां वागयल्ल्या आमच्या संवसारी आवयचो आमच्या कुटुंबांनी कशें आमी मोग करता या कशें आमी पळयता म्हणून अरियेंतल्यांनी आज आमी विचारूंक जाय
आमच्या कुटुंबांनी आवयचो सॅक्रिफीस, आवयचो मनोभाव, आवयची सेवा कोणातावनी निर्मूंक जायना. सकाळी तावन रातीक न्हिदोंक वेता पर्यंत आपल्या कुटुंबा खातीर तिणें करचो वावर विशेष. वर्साच्या 12 म्हयने तिका काम चुकल्लें ना. तिच्या पुरासानेक या तिच्या कामाक कसलोच सांबाळ ना. हेरां तावन ती सेवा आशेना, बगार सदांच हेरांक ती सेवा करूंक आशेता. पूण इतलें सकट केल्ल्या आमच्या आवयक ती कितें आमचे तावन आशेता? फकत मोग. पूण आयच्या संवसारांत, आधुनीक संवसारांत हो मोग आमच्या आवयक दिवंक आमी विसरून गेल्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो. आनी आधुनीक संवसारांत एक विपर्यास म्हळ्यार आज आमच्या घरांनी टीव्ही, फ्रीज, वॉशिंग मशीन दवरूंक जागो आसा, पूण आमकां जल्म दिवन वागयल्ल्या आवयक जागो ना जाला. जायत्यो आवयो आधुनीक संवसारांत प्रायवंताच्या घरांनी, आसऱ्यांनी जिवन आसात, मोग नासतना एक काळोखाचें जिवीत जिवन आसात. आज आमा सोमेस्तांक एक आपोवणें आसा. आमच्याच आवयक या बापायक आमी खंय दवरला, फावो तो मान तांकां आमी दिला गी. आमच्या कुटुंबांनी कशें आमी तांकां सांबाळ्ळां आनी तांचो पालन पोशण केलां म्हणलें सवाल एकल्यांनी आमच्या वैयक्तीक जावन आमी विचारूंक जाय. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज आमी संभ्रमच्या ह्या फेस्ताक अर्थ येयसय जाल्यार आमच्या संवसारी आवयक आमी फावो तो मान दिवंक आमी शिकोवंक जाय. तर आमी चुकोवन पडल्या तर देवा तावन बोगसाणें मागया आनी मोरये तावन ससाय मागोन नवें जिवीत जियोवन फावो तो मान आनी गौरव आमच्या आवयक दिवंक आमी प्रयत्न करुया. तिसऱ्या सुवातेर मोगाचें न्हू मोंती फेस्त, कुटुंबाचें फेस्त जावन आसा. आज कुटुंबाचें फेस्त आनी शेतांतलें नवें आमी देवाक अर्पितना घरा वचून आमी सांगता जेवता आनी हें जेवतना आमी आशिर्वादीत केल्लें हें नवें बेळें आमी सांगता हाडटा आनी एक एक तांदूळ सांगता घालून पिठो करून ह्या दुदांत ह्या रोसांत आमी हें सेवता. अशें सेवल्यांत कुटुंबाचें एकठारपण आनी कुटुंबाच्या वाडेवाळेक एकल्याचो पात्र आसा म्हणून आमा सोमेस्तांक कळी जाता. आनी त्या नंतर आमी रांदवेन तयार केल्लें जेवण आमी सांगता सेवता. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, मोरी जावन आसा भाग्यवंत कुटुंबांत जियेल्ली व्यक्ती आनी ती आमा सोमेस्तांच्या प्रत्येक जावन आमच्या एकल्याच्या कुटुंबाक एक आदर्श जावन आसा. पूण आज आमच्या कुटुंबांनी कितें जालां? आज एक घर बांदूंक मनशा लागीं पयशे आसात, पूण मोगाचें कुटुंब बांदूंक मनशा लागीं मोग या बरें मौन म्हारग जाला. आज आमच्या कुटुंबांनी मोगाचो उजो पालवला आनी अशें कुटुंबाचो संबंद बेळशेला. आज आमच्या कुटुंबांनी खंयच्याक आमी चड महत्व दिता. एकलो व्यक्ती, एकलो सांदो कुटुंबांत तांच्या कामांत मग्न जावन आसा. थोडीं टीव्ही पळोवच्यात, थोडीं सिरियल पळोवच्यात, या थोडीं मोबायलांत बिजी आसात. आनी अशें सर्व ह्या कुटुंबाच्या लोकांक समाधान करूंक आवयन येवचें पडटा. आनी अशें आमच्या कुटुंबांत समाधान मोग उणो जाला. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयचें फेस्त कुटुंबांत मागण्याक फावो तो वेळ दिसय म्हणून आमा सोमेस्तांक मोरी आज आपोवणें दिता. जें कुटुंब सांगता मागता तें सांगता जियेता आमी जायते फावटी आयकलां. आनी कशें एक सिमेंट खंयचेंय बांदप घट सांबाळटा गी, तशेंच मागणें आनी मोरयेचो तेर्स आमचें कुटुंब घट सांबाळटा मात्र न्हय आनी एकवटान जियोंक आमकां आदर्श दिता. आनी चवथ्यान मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज मोरी मायेचें फेस्त म्हणटा आसतना चेडवां भुरग्यांचो दीस जावन आमी संभ्रमता. आज भारतांतली अख्खी पवित्र सभा चेडवां भुरग्यांचो दीस म्हणून आचरण करता. एकलो अरबी बरयणार खलील जिब्रान अशें म्हणटा, तुमचीं भुरगीं तुमचीं न्हय, बगार तीं देवाचीं. वय मोगाच्यानो, आवयन भुरग्याक जल्म दिवयेत पूण जीव दिवंक जायना. एका शिक्षकान शिक्षण दिवयेत पूण जाणवाय दिवंक जायना. भुरग्यांक वाडोवंक देवान
आवय बापायक विसरला आनी तें कोणूच विसरूंक जायना. त्या देखून आमच्या कुटुंबांत भुरगे चेडू जावं दी तांकां संतोशान मोगान आनी भरवशान आमी स्वागत करूंक जाय. आनी आज हें फेस्त आमी संभ्रमतना आमच्या कुटुंबान आशिल्ल्या भुरग्यांक फावो तो मान आनी गौरव दिवंक हें फेस्त आमकां आपोवणें दिता. आनी निमाणें मोगाचें न्हू मोंती फेस्त जावन आसा फुलांचें फेस्त. फुलां जावन आसा आकर्शीत. बाळोक मोरयेच्या ह्या फेस्ताची विशेशता म्हळ्यार मोरयेक आमी फुलां अर्पोवची आनी तिची मोगाळ भुरगीं जावन नोवेनाच्या मिसा वेळार फुलां अर्पून तिचे तावन आमी आदर्श आनी मजत आमी जोडून घेतला. पयल्या सुवातेर मोगाचें न्हू फुलां पळोवंक सोबीत आनी आकर्शीत. आनी असलेंच मोरी आज आमच्या जिवितान आशेता. आमी आमच्या आत्मीक जिवितांत सोबीत जायचय आनी आकर्शीत जायचय. भायली सोबाय न्हय बगार आमच्या आत्म्याची सोबाय. आनी दुसऱ्या सुवातेर मोगाचें न्हू फुलां सदांच आपणा विशीं चिंतिनात बगार हेरां विशयान चिंतात. आतां गार्डनान फुलां आसतना तुमी एक फूल काडल्यार फुलांचें झाड कितेंय विरोधपण दाखयना. पूण कोण तें गार्डन पळयता तो या ती व्यक्ती विरोधपण दाखोवंक पुरो पूण फुलां केन्नाच विरोधपण दाखयनात. अशें फुलां आपणा विशयान चिंतिनान बगार सॅक्रिफिसाच्या मनोभावांत हेरांक बरेंपण आशेतात. तशेंच आमचें जिवीत त्यागाचें आनी सॅक्रिफिसाचें मनोभावान भरलेलें जायचें म्हूण मोरी आशेता. आनी निमाणें फुलां सदांच सुर्या कुशीन गोवन आसतात. लायक अ सनफ्लावर दॅट फॉलोज एवरी मोमेंट ऑफ द सन. तशेंच आमी फुलां बरीं आमचो जावन आमच्या जिविताचो सुर्यो जावन असो जेसू कुशीन आमी गोवंक जायचय. आनी मोरी हेंच आमच्या जिवितांत ती आशेता. सदांच जेसूच्या पावलांनी समकोन तो कितें सांगता तें आमच्या जिवितांत करूंक आपण दिता. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज आमच्या कुटुंबांत एक फिरकस कुटुंब जावन आमी नवें जेवतना नव्या भाताचें भायलें सरल काडन तांदूळ मात्र दुदांत या रोसान आमी तें सेवतना आमच्या कुटुंबाक लागल्लीं असमाधानाचीं सरलां काडन आमी भायर उडोवया आनी जेजूक आमचें कुटुंब समर्पण दिवया. अशें आमचें कुटुंब सदांच भाग्यवंतपणी समाधानाचें मोगाचें आनी मैपासाचें कुटुंब जावं दी. आनी एवक्रिस्तांतलो जेजू आमा सोमेस्तांक हेंच पवित्रपणी भाग्यवंतपणाचें कुटुंब बांदूंक आदार दिवनी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागुया. मोगाळ भावो भयणीनो, मोरये मायेच्या विंचणार देण्या खातीर आनी नव्या बेळ्या खातीर देवाक आमी अर्गां दितना आमची जिणी नाजरेतांतल्या भाग्यवंत कुटुंबा बरी भाग्यवंत करूंक बापा लागीं मागुया. सर्गींच्या मोगाळा बापा, आमच्या पाप साहिबाक, गवळी बापांक, याजकांक, धार्मिकांक तशें लायिकांक तुजे भिरांतीन भर. ह्या वरवीं पवित्र सभेंत भाग्यवंत वाडूं दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्रांतला सर मुखेलांक आनी परचेक तुजे भिरांतीन भर. राष्ट्राची आनी परचेची सेवा तुजेच सेवा म्हूण मानून घेवन तांणी सेवा दिवंक आनी जियूंक तूं दया कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरकर्स कुटुंबांत तुजी भिरांत रास करूं. आमी सर्वांनी तुका विधेय जावन जियूंक आनी अशें आमी तुका दीन वासूंक आनी तुजी सेवा करूंक उदार मन फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांचेर तुजी बेसांवां देवूं. तांकां तुज्या पुताचे आवय मरयेच्या शेगुणांनी तूं नेटय. मरये परी तुजे भिरांतीन भरूंक आनी तुज्या पुता जेजू परी आपल्या होडिलांक मानवून जियूंक आनी शांती समाधानाच्या संगातपणांत वाडूंक तुजे प्रेरण दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांत हांव पयस परगांवांत जिवच्या
संध्यांक तुजे बेसांव दी. तांचे वावटीक बरो प्रतिफळ तूं लाभय. तांकां बरी भलायकी फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या रेतांचे कृशेक तुजे देणे जाय पुरतो पावस आनी बरो हवो फावो कर. तांचे वावटीक तूं प्रतिफळ दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे एक घडीभर मावून रावून आमच्या वैयक्तीक तेसां पसत आमी मागता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या सर्व संद्या पसत आमी मागुया. आमचे कुटुंब सदांच एकवटान बरोवन समाधानान आनी संतोषान जियोंक तसो जेसू क्रिस्त मरिये मुखांतर फावो करूनी म्हणून आमी मागुया. भोव मोगाळ बापा, मरिये मायेक मान करची आमी तिचे परवीं तुजे भिरांतीन बरोवन तुजो मोग करूंक आनी तुज्या पुता जेजूचो पाटलाव करूंक आनी एक दीस सासणाच्या सुखाक पावोंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मले बागेन आमकां आरमोरी आख्या संवसाराचो बरवसो आनी मनशाच्या सोडवणेचें फांतें म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश बरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैबान आयल्या तुज्या पुताक उंड्या आनी दाखा रुपार आमी घेतला. तिच्या आदारार जेजू क्रिस्तान अत्रेगून सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकपणान सदांकाल जियोंक समेस मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर तकली बागोवन देवाचो आशिर्वाद आमी जोडुया. जेजू आमची पातकाचे गुलाम, तुमचो जाव पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय आनी जेजू क्रिस्त आमा समेस्तांक ताच्या पावलांनी समकोंक आदार दिवं दी आनी मरिये मायेची आदर्श घेवन आमची सर्व कुटुंबां सांबाळून दे. आनी सर पदवीदार बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Sergi tu kaje